संतच पावतांक मेळ्ळा फाटल्या 29 वर्सांत एन्स हांव सांगलें तुमी जाणात डान्स करनासलो तो संगीतांत आसलो म्युजिकांत मात्र स्टेज आर्टिस्ट जावन आसलो जायते नाटकांत आसलो आनी सबार रितीन स्काउट मास्टर जावन आसलो हळ्ळ्यानी वचून सोशल इव्हेंट्स म्हणटात तशें पुराय सोशल वर्क पुराय करनासलो खंयच्यान ती जेजूची वळख कोणाक दिवंक जावना म्हाका जेजूची खरी वळख म्हज्या नाचाद्वारे म्हज्या काले म्हणटात ड्रामाद्वारे ह्या म्हज्या खंयच्याय लोकांक पळय आकर्शीत करता त्या खंयच्या स्टेज मधुर सांज म्हणून सो आमच्या मंगळुरांतच आमी कितले कडेन हर एक इगर्ज मधुर सांज केल्ली ती 3 वरांची आमची वळख सगळ्यांकी जाल्या पण जेजूची वळख कशी जाता शेळयांक गवळ्याची वळख केन्ना जाता जेन्ना तो गवळी आपल्या शेळयांक पासवो सर मेळटात सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशनी तोळ उदकात सोमी म्हाका आपोवन व्हरता तेन्ना देखून देव तुका म्हाका आमकां तें दिवंक कशी व्हरता देखून ह्या जाकान उपास करा वेदीच्या सेवकान कितें करा रुदान करा म्हज्या देवाच्या सेवकानो येया आनी गोणये वस्त्रां न्हेसोवन रात सारा कित्याक अन्न बलियो आनी पिवान अर्पणां सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मंदिरान बंद जाल्यान देवाक दिवचें सगळें बंद जालां आतां म्हाका जायत्यांनी फोन करून सांगलें आतां इगर्जांनी ना खंय लोक उणो जाला खंय पळय क्रिस्मस वेळार इगर्जेन पयलींच्या बरी ना खंय बंद जाल्यांत अर्पणां बंद जाल्यांत किर्तनां बंद जाल्यांत सोम्याची वडीकुलांची बंद जालां देवाचें उतर आयकोवचें बंद जालां जायत्यांक देखून वो उलो ओझेयाच्या बुकांत हांव वर्स 2 आनी 3 ओझेया चॅप्टर 14 वर्स 2 and 3 ओझेयाच्या बुकांत हांव वर्स 2 आनी 3 वयर कितें म्हणलां पाताक रडप आनी नवें जिवीत जोडीचें जाल्यार पाताक रडाचें आमी आसल्या बरी तासोन नवें जिवीत जोडूंक जायना भाव भयणी इसायाच्या बुकांत हांव स्वर 1 आनी 18 वसूल दिता सरस्पो देव आयझाया चॅप्टर 1 and verse 18 येया उलोवन पळोवया गळाय करी नाकात पाटी घाली नाकात पाल्या म्हणा नाकात पाल्या म्हळ्यार पाल्याचो दीस येवचो ना येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरस्पो देव तुमची पातकां तांबडी आसल्यार पळया न्ही हर एकल्याची पातकां आसात भाव म्हयन्यान पातकां करिनातलो कोणूच ना सगळ्यांनी पातकां केल्यात तुमची पातकां तांबडी आसा जाल्यार ती हिमा परी धवी जाते एकलो आसा तुका दोन नितळ करचो हिमा बरी तुका आनी म्हाका आमकां धवो करचो ती रक्त वर्णाची आसल्यार ती कापसा परी धवी जातली पळया न्ही हिमा बरी धवी कापसा बरी धवी म्हळ्यार कशें ट्रान्सफॉर्मेशन पळय तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिणेचें जाता म्हणजे म्हज्या आनी तुज्या जिणेचें रुपांतर जाता म्हळ्यार सर्तवो तांबडी आसलें पातकां तसली तुजी जिणी कितें जाता कापसा बरी धवी जाता हिमा बरी धवी जाता दिस इज द ट्रान्सफॉर्मेशन ऑफ युअर लायफ तुजी आनी म्हजी आमची जिणी अशी बदला जाय आगोस्तीन बरी वय तूं तेंच बाजारी स्त्री पूण हांव तो न्हय You may be you, but I am not he. कोणे म्हळें कोणाक ताच्या सांगता कोटी जिणी जियेल्या स्त्रियेक यू मे बी यू तूं आनीक पातकान लोळटाय दुकरा बरी आय एम नॉट ही हांव भायर आयलां